आमचे जे डेकोरेशन जे आसलें ह्या वर्साचें तें कंप्लिटली इको फ्रेंडली आशिल्लें. हे हांवें 2 स्टोरी लायनान केल्लें आसा. पयली स्टोरी लायन म्हणजे आमचें जे अर्थ आसा जो 5 तत्वांनी भरलेलो आसा. उदक, फायर, जीव, अर्थ आनी सदन स्पेस. सो जातूंत भितर हांवें तें सगळें दाखयल्लें आसा, मांडावळ केल्ली आसा. तशेंच हांवें आनी एक भशेन दाखयलां की आमचे जे भुरगे आसा, आदले जे भुरगे आशिल्ले ते घरान रावता आनी आदी गुफांनी या खंय खंय ज्या जाग्यार आमकां ओपन स्पेस मेळटा थंय गणपती पुजताले. सो ती हांवें स्टोरी लायन दाखयला. तशेंच आमचें लॉस्ट कल्चर जे आमकां पळोवपाक मेळना, जशें की आतां दाते आसा, जे आमी कडी करताले ते खुबश्यो गजाली आसा, कण्णां आसा, चुलयो आसा, शेत आसा, हे आमकां आतां खूब कमी पळोवपाक मेळटा. ते हांवें आमच्या घरांत म्हणजे आमच्या वाठारांत दाखयल्ले आसा. आनी तातूंत भितर आमी सगळें नॅचरल जे अवेलेबल आसा, इजिली अवेलेबल आहा, तातूंत भितर आमी यूज करून हो आमी कॉन्सेप्ट तयार केल्लो आसा. हे करपा खातीर म्हाका फाटली 1 म्हयनो हांवें काम केल्लें आसा. तातूंत भितर टायल्साचेर माती घालप आनी मातयेचें सगळो भोंवतणी वाठार केल्लो आसा. तातूंत भितर कापूस लायिल्लो आसा जो झाडां पासत गावल्लो आसा. तशेंच पेपर, न्यूजपेपराचें कटींग मोल्ड आवट करून हांवें तो जो चिरे कशे दाखयला, फातर कशे दाखयला ते केल्ले आसा. ओरिजिनल चिरे, वीट, माती, झाडां घरान रोयिल्लीं सगळीं झाडां हांवें ती वाठारांत दाखयल्ली आसा. तशेंच जीव जे पिट्टूळ जे आसा ते आमी आमच्या दर्यान मेळटा त्या काडून हाडून हांवें ते दर्यांतले त्या तळयेन दाखयले आसा. आनी आमचो ग्रामदेव म्हणजे तळेकार हो आमकां राखण करता. थंय आमचे 6वें एलिमेंट जे आसा, जे इनविजिबल गॉड आसा, तो आमी थंय हाडून बसयल्लो आसा. हो जस्ट इमेज आसा. तळेकार आमी थंय दाखयल्ले आसा, जातूंत भितर ते आमचें रक्षण करता अशें आमी दाखयल्लें आसा. अशें करून हांवें हें इको फ्रेंडली डेकोरेशन हे करपा खातीर खूब जाणांचो हात आसा. आमचो घरांतल्या सगळ्या मेंबरांनी हातभार हो यूज करून हो इको फ्रेंडली डेकोरेशन केल्लो आसा. हेका करपाक सुमार एंटायरली 1 मंथ लागलेलो आसा. तुमकां हो आवडटलो हातून अशी आस्त बाळगिता. देव बरें करूं. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.